नमस्कार, पोया प्राइम खबरो। कोल्हापुरा फाटोफाट बेळगावच्यानय गोयाक म्हाल बंद। ऑल इंडिया मोटर ट्रान्सपोर्ट कंपनीच्या संपाक तेको। गोयच्यान गेल्ले ट्रक आडकले। फोंडा गुड्स ट्रान्सपोर्टर असोसिएशनूय संपार। हॉर्टिकल्चरान ट्रक धाडले बेळगावां। गोयचो लोकायुक्त कायदो उत्तराखंडाच्या कायद्याप्रमाण करचो। हेच अधिवेशनात कायदो पास करचो। माहिती अधिकारांच्यो 50% सुवाती बायलांक दिवच्यो। ग्रामीण माहिती हक्क परिषदेत आरटीआय वावुरप्यांचो थाराव। पक्षातले कांय घटक लोक आनी विरोधकांनी वाद केल्ल्यान प्ले बॉयाक मान्यताय न्हयकारली। व्यक्तीन अर्ज केल्लो जाल्यार मान्यताय दिवपाचे। पर्यटन मंत्री परुळेकराची काउंटर पॉइंटात जाप। राजीव गांधी आयटी हॅबिटेट भूंय संपादन रद्द करपी कायदो संविधानीक काय ना, हायकोर्टाचो सोमारा निकाल। फाटल्या सरकारान टेंडरांचो कायदो मोडून सवाय भितर जमनी लाटल्यो, सरकारान सांगले हायकोर्टाक। आणि रायबंदराच्या स्कूल बिल्डिंगेचेर 2 मोबाईल टॉवर। दूरसंचार मार्गदर्शक तत्वाप्रमाण शिक्षणिक संस्थांच्या 100 मीटर वाठारांत मोबाईल टॉवर बेकायदेशीर। कागाळ करूनय अधिकारी वोग्गी। खबर विस्तारान। बेळगाव आनी कोल्हापूर सावन गोंयांत येवपी फळभाजी आयतारा सावन बंद जाली। ऑल इंडिया मोटर ट्रान्सपोर्ट काँग्रेसीच्या बावट्या खाला फोंडा गुड्स ट्रान्सपोर्ट असोसिएशनानूय संपात वांटो घेतला। एंट्री टॅक्स फाटीं घेना तो मेरेन गाडयो सोडचे ना अशें संघटनेन स्पश्ट केलां। हॉर्टिकल्चर महामंडळान फळभाजी हाडपाक गोंयच्यान बेळगावांत ट्रक धाडल्यात। गोंयाक कांयच फरक पडचो ना अशें किरण कानोळकार म्हणटा। एंट्री टॅक्सा वेल्यान काँग्रेस भाजपा मदीं पेटला। काँग्रेसीन एंट्री टॅक्स रद्द करचो म्हणून नीट धरिल्ल्यान भाजपाच्या ब्लॉक समित्यांनी फोग काडलो। कोल्हापुरा फाटोफाट बेळगावच्यानय गोंयान येवपी फळभाजयेची म्हाल येरादारी आयतारा सावन बंद जाली। आयतारा सकाळी निमणो लोट देंवलो। फोंडेचे गुड्स ट्रान्सपोर्टरांनी प्रवेश कराड ह्या आंदोलनाक तेंको दिला। ऑल इंडिया मोटर ट्रान्सपोर्ट काँग्रेसीच्या बावट्या खाला फोंडा गुड्स ट्रान्सपोर्टर्स असोसिएशनानूय ट्रान्सपोर्टरांचे संपान वांटो घेतला। सरकार एंट्री टॅक्स फाटीं घेना तो मेरेन गाडयो सोडचे ना अशें संघटनेन आयतारा स्पश्ट केलें। कर्नाटक लॉरी ओनर्स संघटना महासंघाचो अध्यक्ष जी.आर. षणमुगप्पान प्रुडंटाक कोल्हापूरची परिस्थिती सांगली। गोवा वाला भी आज कोऑपरेशन करके गोवा वाला भी स्ट्राइक करने के लिए शुरू कर दिया। कम से कम 400 गाड़ी पर डे रुकेगा। हिंदुस्तान लीवर रुकेगा। सब माल गोवा से बाहर निकलने का माल सब निकल गया। गोवा गाड़ी कोई भी नहीं है। गोवा गाड़ी का कुछ भी ट्रबल नहीं करता है। गोवा गाड़ी या नहीं आता है। गोवा गाड़ी भी गोवा वाला भी हमको सपोर्ट करके रुकता है गाड़ी। ओके, गोवा वाला भी नहीं आएगा। गोवा वाला भी नहीं आएगा। गोवा वाला खुद फोन कर दिया हमारे को, कोई भी गाड़ी हम काम करने वाला नहीं है साहब, हमको भी प्रॉब्लम हो जाएगा करके बोल दिया वो। गोय हॉर्टिकल्चर महामंडळान गोयच्यान बेळगावा भाजी हाडपाक आयतारा गाडयो धाडल्यो। प्रवेश कराच्या निर्णयाचेर सरकार ठाम आसा आनी कोणा मुखारूच बागोवपाचे ना अशें महामंडळाचो चेअरमॅन आमदार किरण कांदोळकारान सांगले। आमकां फाल्यांक पळय जो स्टॉक जाय आसलो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान तो आमी ऑलरेडी आमचो स्टॉक पावलो आनी फाल्यां मार्केटान जे आमच्या गिरायकांक डेलीच्या भाशेन मेळटा पळय जी भाजयेची गरज आसता आनी लोक खरेदी करता तेच भाशेन फाल्यां सोमारा दीस लोक आपले सदच्या बरेन खरेदी करूंक शकतले। आमचे कडेन जितलो स्टॉक आहा आमी एक्स्ट्रा बी हाडूंक ना। आमचे जे डेलीचे रुटीन आहा न्हू आमी तितले धरले। फाल्यां आतां जाल्या उपरांत फाल्यां म्हणटा सोमार मार्केट बंद आसतलें आनी एज पर रेग्युलर मार्केट बंद आसलेल्या कारणान मंगळारची आमची बंद आसता हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन सप्लाय आसना ते आसतले। मागीर मंगळारा परतून आहा तशें हांव तुका सांगता सगळें चालू जातलें वेवस्थीत सगळें। हो जो कितें एक बोवाळ जाला न्हू बोवाळ चल्ला हो बेश्टो नाहक लोकांक बेश्टो मिसगायड जावपाची ही कामां। इतले मजगती काँग्रेस ह्या विशयाचेर राजकारण करता अशें म्हणत भाजपान काँग्रेसीचेर फोग काडलो। प्रवेश करांतल्यान गोंयाक सुमार 50 कोटी येणावळ मेळटली। भाजयांचो दर वाडून 10 ते 12 पयशांनी वाडत अशें भाजपाचो म्हणयारो आमदार प्रमोद सावंत म्हणटा। गोंयांत आसलेले जे सरकाराचे विरोधक हे अननेसेसरी इश्यू करतात त्या निमित्तान गोंयाक कितल्या प्रमाणात रेव्हेन्यू मेळटा आमी पळयलो की एप्रॉक्सिमेट रेव्हेन्यू जो आसा तो
50 कोटी रुपया वर्साक जमा जावंक शकता. सुजीत राणाक हे सगळे तेज्या पोटान जळटा की आमचे जे सरकार आहा जे आमचे सरकार आतां 1.5 वर्सां जालें 1.5 वर्सां जाय दिले की बरे भशेन चलता आनी बरे बरे स्किमी इम्प्लिमेंट करता बरे तरेन लोकां पर्यंत पावयता. तेन्ना तेणी ही फालतूची बडबड आहा तेणी बंद करची. भाजपाच्या कुडचडेचे मंडळानूय हीच गजाल लोवन दाखयली. ट्रान्सपोर्टरांच्या ह्या आंदोलना फाटल्यान काँग्रेस आसा असो आरोप भाजपाच्या कुडचडे मंडळाचो अध्यक्ष आशिष करमलीन केलो. म्हाका दिसता की हे आंदोलन वाडोवपाक आनी ताका फूस दिवपाक काँग्रेस पक्षाचो खंय तरी हात आसा फाटल्यान. तांकां हे सरकार आनी हे गोंय बरे पद्दतीन चलिल्लें नाका. हो विश्वेत राणो गेल्ले 5 वर्सां गोंयचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो. ताणें पयलीं गोंयचो भाजीपालो कडधान्य आनी दूद जें आसा ताजें प्रोडक्शन वाडोवपा खातीर कितलो प्रयत्न केलो हें ताणें गोंयच्या पयलीं जनतेक सांगचें आनी मागीर अशी प्रकारची वक्तव्य करची. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयचो लोकायुक्त कायदो उत्तराखंडाच्या लोकायुक्त कायद्या प्रमाण करचो आनी हेच अधिवेशनान सरकारान दुरुस्ती विधेयक पास करचें म्हणून RTI वावुरप्यांनी मागणी केल्या. खात्यांतले भौशीक म्हायती अधिकाऱ्यांच्यो 50% सुवाती बायलांक दवरच्यो असो थाराव घेतला. मडकय जाल्ल्या ग्रामीण म्हायती हक्क परिशदेंत उलोवप्यांनी वट्ट 12 थाराव पास केले. गोंयचो म्हायती आयुक्त बेगीन नेमचो म्हणून RTI वावुरपी राजन घाटे मे मुजत उपासाक बसपाचो आसा. ताका सगळ्या RTI वावुरप्यांनी तेंको दिला. PIO अपॉइंटमेंट आसा न्ही हय ते 50% महिला आसपाक जाय. आमकां BJPन कमिटमेंट दिल्ले इंडिया अगेन्स्ट करप्शनाक की लोकायुक्त आसा ते लोकायुक्त अमेंडमेंट करतले एज पर द RTI फ्रेंडली उत्तराखंड लोकायुक्त बील. ते त्या प्रमाणे करचे असो आमी ठराव पास केला. मेन म्हणजे ठराव असो पास जाल्लो आहा की RTI कमिशनर जो आजून गोंयान ना तो जाता इतल्या बेगीन अपॉइंट करचो. आनी त्या ठरावान अशें म्हटलेलें आहा की 15 दिसाच्या भितर प्रोसिजर सुरू करूंक जाय गव्हर्मेंटान. आनी ते खास करून असेंब्लीन हो मुद्दो मांडपाक जाय. आनी चीफ मिनिस्टरान आमचे मुख्यमंत्री जे पर्रीकर आसा तेंच्यांनी ते अश्युअर जावपाचें की बाबा 15 दिसाच्या भितर आमी प्रोसिजर स्टार्ट करता म्हणून. ना जाल्यार आमी ऑलरेडी ठरयल्लें आसा की 23 तारखेक सांजेच्या 5:05 सुमार हांव हंगर स्ट्रायकाक आझाद मैदानाचेर बसतलो. पक्षातले कांय घटक कांय लोक आनी विरोधकांनी वाद केलो म्हणून सरकारान प्ले बॉयाक मान्यताय न्हयकारपाचो निर्णय घेतलो. प्ले बॉयाच्या नांवान बदनामीची मोहीम सुरू जाली म्हणून कंपनीचो प्रस्ताव न्हयकारलो. पूण कंपनीन त्या क्लबात कसलोच अश्लील वेव्हार जावचो ना म्हणून सरकाराक स्पश्ट उतर दिलें. पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकारान प्रुडंटाच्या कावंटर पॉयंटात हें उलोवन दाखयलें. गोंयच्या दर्यावेळा वेल्यान ड्रग्स पुराय ना करप शक्य ना, मात असले वेव्हार सध्या बरेच नियंत्रणा खाला आसात अशें परुळेकार म्हणटा. तेन्ना तांच्यांनी आमचे कडेन एक प्रोपोजल हाडून दिलो की ती बुकलेट हाडून दिली. त्या बुकलेटीचेर तेंच्यांनी कसो ड्रेस आसतलो कितें आसतलो हें सगळें दाखोवन दिल्लें. पूण कशें आसा की तो विशयूच तो ह्या दिशेन व्हेलो की थंय सगळे ते वल्गरिटी आसतले, कपडे काडलेलीं चलयां भोंवतलीं आनी कितें त्या खातीर तो विशय मागीर निमाणो नाकाच भानगड नाका म्हणून फाटीं. तुमच्या पक्षांनी तुमचेर प्रेशर हाडलो की प्ले बॉय दिवं तांकां म्हणून? पक्षान दिवं नाका अशें सांगूंक ना. की पक्षान मागीर आमी बसून विचार केलो की हो जर विशय असो आसा वल्गरिटी म्हणून जर लोक आमचो मायकल बाब म्हणटा जर दुसरे ओपोजिशन म्हणटा जाल्यार तो प्रश्न येना. आमकां ती भानगड नाका, आमी विशय सोडून दिवपाचो. तांच्यांनी प्ले बॉय ह्या नांवानूच तें शेक मागलेलें. ऑफकोर्स आग्नेल फर्नांडीस एक्स MLA ऑफ कलांगूट हाणें मागलेलें पूण प्ले बॉय ह्या नांवान दी अशें म्हटलेलें. सो जेन्ना कॉन्ट्रोवर्सी जाली आमी हरशीं सुद्दां जर तें शेक जर एलाव केल्लें जाल्यार आग्नेल फर्नांडीस हेच्याच नांवान करतलें आसलें. पूण तेजेर हायलायटेड प्ले बॉय आसलें म्हणून ह्या एका कारणाक लागून आमी तें रिजेक्ट केलें. अशे खुबशे प्रोजेक्ट आसा पळय हे प्रोजेक्ट करपाचे हातान घेतलेले आहा. एक फुडल्या वर्साच्या कालावधीन आमी ते आमी कंप्लीट करतले. आमी हें अशें दुखणें आसा की कंट्रोल करूंक शकता पूण कायमचें बंद म्हणटा तें व्हेरी डिफिकल्ट व्हेरी डिफिकल्ट ऑर इम्पॉसिबल. या हांव तेंय म्हणा तुमकां पूण ऑफकोर्स कंट्रोल वी कॅन सॉर्ट आउट जातलो म्हणल्यार तेंचे हेजे आमचे पंचायत आनी MLA आनी आपलो CM हेंच्या भितर चल्ला. ते म्हाका दिसता प्लांटूय खंय तरी पळोवंक वचपाचें आसा आफ्टर आपले असेंब्ली सेशन.
तांकां धाडपाचें आसा आनी तें जाल्या नंतर ऑफकोर्स डेफिनेटली आमी हो विशय एक सादारणशे वर्सभर तर लागतलें हांव 6 म्हयने म्हणिना. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.